हे मडगांवचे सर्कल लेफ्ट साइडीच्यान रोड गेला पणजे स्ट्रेट गेला तो फातोर्डा स्टेडियमाचेर रायटान गेला तो कारवार वचपाक आनी स्ट्रेट गेला तो परतून कोलवा वचपाक। हे मदले सर्कला साइडीच्यान हो नाला आनी ह्या नाल्याची परिस्थिती पळयात। हे सगळे चिखलाचें उदक जे आसा हे हांगा सगळे साठिल्ले आसा। खरें म्हणटा जाल्यार हे सगळे निवळ करपा आशिल्लें आनी हातून एक दुर्गंधी पसरिल्ली आसा आनी किडी पडी आसात। हे जर सगळे पावसा पयलीं निवळ केल्लें आनी हे सगळे अशेंच कोलवा समुद्रा वचून मेळ्ळें काय कितें खबर ना, पूण हे जर सगळे निवळ करून जर क्लीन केल्लें जाल्यार हे किडी पडीचें उदक आनी घाणीक मारता तें उदक आनी हांगा मच्छर पैदास जावपाचें केंद्र जाल्लें हें निवळ आशिल्लें। खरें म्हणटा जाल्यार हातून गंभीर्यान लक्ष घालपाची गरज आशिल्ली प्रशासनान शासनान, पूण तशी घालना नाशिल्ल्या कारणान हांगा एकदमान दुर्गंधी येवपाक लागल्या। आनी हांगच्यान दुर्गंधी कित्याक येता काय पळय जाल्यार पळय हांगा सामकी किडी पडली आसा उदकान। लोकांनी आडसरां फोडून उडयल्लीं आसात, हांगा कट्ट्यो बाकी जाल्यार कितें कितें पडिल्लें आसा आनी हें उदक स्टॉप जाल्ल्यान एक नमुन्याची दुर्गंधी आनी सामके किडे पडिल्ले आसात। हाजेर खरें म्हणटा जाल्यार प्रशासनान एक्शन घेवपाची गरज आशिल्ली। म्हज्या लेफ्टान आसा मडगांव कोलवा वचपाचें सर्कल आनी रायटान हें उदक व्हळटी आसा, उदक वचपाचें बरो व्हडलो रुंद व्होळ आसा। हांगा प्रॉब्लम कितें जाला की हांगा चुट्टां पिराडे कट्ट्यो आनी बाकीचें खूब अशें पडिल्ल्यान उदक सुरक्षीत वचपा खातीर वाट नाशिल्ल्या कारणान हें उदक सगळें हांगा स्टॉप जालां। थोडें उदक उडून गेलां आनी हें सगळें सायडीच्यान स्टॉप जाल्ल्या कारणान हांगा उदकान बरे मोठे किडी पडल्यात आनी एक नमुन्याची घाण येता। जेन्ना हांव ह्या वाटच्यान वतालो तेन्ना ह्या वाटच्यान घाण कशी येता म्हण पळय जाल्यार हांगा सगळे कुसून दुर्गंधी पडल्या आनी सगळे किडे पडल्यात। हांगा रायट सायडीच्यान फ्लॅट्स आसात, खूब लोक फ्लॅटान रावतात जाल्यार लेफ्ट सायडीच्यान सिग्नल पडटा आनी हांगा दुर्गंधी सोंसपाक जायना। खरें म्हणटा जाल्यार आयज गोंयांत तुमी पळोवपाक शकतात डेंगू टायफॉयड मलेरिया ह्या सारखे भयंकर रोग येवपाक लागल्यात आनी खुबशे लोक हॉस्पिटलान एडमीट आसा। हे जर पावसाच्या पयलींच बरें क्लीन केल्लें जाल्यार उदक सुरक्षीत वचून हें सगळें निवळ आशिल्लें, पूण हें क्लीन नाशिल्ल्या कारणान हांगा सगळो चिकोल स्टॉप जाला आनी ताका लागून किडी पडल्या उदकाक आनी मोठ्या प्रमाणात घाणी येतात। ताका लागून लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की जातले बेगीन ही जी व्हळटी आसा ती JCB घालून फुल्ल निवळ करचें आनी लोकांक रात दिवची, कारण लोक सुरक्षीत जाल्यार आमी सुरक्षीत अशें आतां लोक उलयतात। इन गोवा खातीर निशांत गांवकार मडगांव।